गोवा स्टेट फायर फोर्साचे जे हेडक्वॉटर्स आसा थंय आमी आसा सांतिनेज हांगासर. आनी काल राती हांगासर एक इन्सिडंट घडलो की तांकां एक कॉल आशिल्लें, एमर्जंसी एक कॉल आशिल्लें की खंय तरी उजो लागला म्हणून. आनी जेन्ना तेंची फायर ब्रिगेडाची जेन्ना गाडी भायर सरली तेन्ना ते म्हणपाक लागले की हांगासर जो मॉल आसा थंयसर दोनूय वटेन रस्त्याच्या गाडयो पार्क केलेल्यो आनी जी तांची जी फायर ब्रिगेडाची जी गाडी आसा ती तेंकां वचपाक मेळना जाली. काल तेंच्यांनी तो रिकॉर्ड केलो, पूण ते अशें म्हणटा की अशें तेंकां खुबदां जाता की जेन्ना ते एमर्जंसी खातीर जेन्ना गाडयो हांगासरल्यान भायर काडटा आनी हांगासर दोनूय वटेन जे स्मार्ट सिटीचें जें काम चालू आसा ताजे लागून जो रस्तो आसा तो दोनूय वटेन तेंच्यांनी कळलेलो आसा. आनी लोक जे आसा जे म्हणटा ते मॉलान वता ते लोक हांगासर गाडयो खंयच्या खंय लायता म्हणटा ते, आनी जेन्ना फायर ब्रिगेडाची गाडी वता तेन्ना तिका खुबसो त्रास जाता. दोनूय वाटेन हें आसलें, पार्किंग हें आसलें म्हणटकच आमची गाडी थंय टर्न आवट करून थंय स्टॉप वचची पडली. कशी वयतली फुडें वयचें वसोंकूच जायना न्हू, कितें तरी ताका सोल्युशन क्लियर करूंक जाय, कितें तरी करूंक जाय तेजेर. कितें मागीर कितें केलें तुमी? मागीर ते अशें हें करून तेचो कोण ड्रायव्हर सायरन मात म्हणून तो कोण आयलो हें करून आनी मागीर ते क्लियर केलें. एक एक गाडी सायडीक काडली आनी मागीर फुडें गेले. ओके, खंयच्यान खंय गेलो तर ड्रायव्हर? आमी हिंगसान टर्न आवट करता कॉलाक वयतालो भायर वयतालो. ना, त्यो गाडयांचे म्हणटा पार्क करून खंय गेल्ले? पार्क करून मॉलान गेल्लो तो, मॉलानसून भायर सरता तो पयलो आमी. ओके, दोनूय वटेन ज्यो गाडयो लायल्ल्यो आसता ताजे लागून जी फायर ब्रिगेडाची गाडी आसा ती सुटना म्हणटात. फक्त तेंचो इतकोच डिमांड आसा की जे ट्राफीक पुलीस आसा तो तांच्यांनी हांगासर डिप्युट करचो, आनी जेन्ना फायर फोर्साक जेन्ना कॉल येता एमर्जंसी कॉल येता सो तेंकां इतके त्रास जावचे ना म्हणटा. म्हाका दिसता फायर सर्विसांची फायर डिपार्टमेंटाची जी हो एक मागणी आसा ती म्हाका दिसता ट्राफीक जे पुलीस आसा ते आयकतले, आनी हांगासर एक जो ट्राफीक पुलीस आसा तो डिप्युट करतले, जाणें करून तेंकां हे जे त्रास जाता सद्याक ते फुडें जावचे ना. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.